सो आयले आमची गांव भाज्या रोड जायला रोड आसा फूल डॅमेज जाता आसा फूल आनी कशें लोक पळयत आसा जाणटेलो पडलो मागीर तेजी मुखार भायर पडली आनी उत्सव चालू आसता सोमला पालखी आसता लोक येता वयता बाकीचे सायडीक आसता सो आमी ग्रँडर केला ओके आनी आनी कन्सर्न जे चारी वाड्यार सायन मारले आसा सो आमकां बिफोर पावस पयलो जाय कित्याक पावसाक कोण ना कोण पळोवन मेजर कितें एक्सिडेंट जावची न्हू म्हणून आमी येयल्ले आसा कित्याक पावस पयलो जावपाकूच जाय कित्याक लोकूय येवपाक सोदी आमी लोकांक सायन मारता आमी सद्या नाका आमी वचून उलयता तुमकां कितें आसता स्टेटस सांगता तेणी सांगलें ते एक डिमांड की पावस पयलो आसता जाय म्हणून कित्याक पडलो म्हाज्या रिस्पॉन्सिबिलिटी की डिपार्टमेंट किंवा त्या जावपा नाका प्रत्येक गांवच्या लोकांचे आसा ओके सो जस्ट आमगे हें दिया की केन्ना जावपाक शकता आतां ताजो स्टेटस म्हाका आतां खबर ना ओके विचारचो पडटलो एस्टिमेट टेंडर जाला जाल्यार ताजें एक्सपेंडिचर सँक्शन येवचें पडटलें टेंडर जाना तो टेंडर पडचो म्हणजे स्टेटस आतां ह्या नांवाचें खंयचें काम केलां विचारचें पडटलें मागीर रिक्वेस्ट करता कित्याक लोक हांगेले न्हू मागीर कित्याक तुमच्या सायडीच्यान मातशें हें करा बेगीन करा कित्याक लोक येवपाक सोदी आमी लोकां दिवन काम रोखडें जातलें कांय इशू ना तें सांगलें तुका ओके आनी मातशें आतां एक दिसा पावस पयलीं तुमची सगळें फायल क्लियर जालें पावस पयलीं कोणाक प्रॉब्लेम ना सेम आसा पावसा पयलीं जर जालें न्ही जाल्यार करपाक मेळटलें कोड आयलो आनी लोकूय तुमकां एप्रिशिएट करता डिपार्टमेंटाक बरें काम केलें आसा जावं बाकीचें तें आसतालें रस्ते पळोवपाक मेळटा घातलेलें आसा हें आयज जाल्यार आयज खबर आसा म्हणटा आमचें सकयल लायब्ररीचे वयर आसता तो वचोन येयले आमी तो ये म्हणटा ताजी हेची मातशी चार्ज आसा चार्ज आसता ओके म्हणलो तुमकां सांग म्हणलो दिला तुमी ना आतां तुमकां जस्ट खंय दाखयला मागीर तेणी हांगा धाडल्या आनी तुमचे उलय आपल्या एडिशनल चार्ज दिवंक पडलो सो हांव तांकांच मार्क करतलो कारण तेच पळयता आमी विचारता ताका कित्याक आतां ह्या एक फंक्शन जे कोण आसता पळयता ते तांकां इलेक्शन ड्युटी आसता फ्लायिंग स्क्वॉड आनी कोण सगळें चालू आसता ती तूं एंट्री ओके मार्क करता हय आनी केन्ना तें पळोवपाक गेल्यार म्हाका सांगपाक तुजो नंबर दिलो हय तितून घातला ना फूल कित्याक लोक येवपाक जाय लोकांक इतली तिडक आशिल्ली सगळ्या लोकांनी सायन मारल्या तिडकीन सायन मारल्या की आमकां रस्तो जाय ना आमी या म्हणून आमी कशें करनाका आमी वयता डिपार्टमेंटा कडेन उलयता खूब दीस जाले ना वॉल्स पळय जालें ना कोणें लक्ष घालना म्हणजे मल्लेश्वर टेंपल एरिया व्हडले सोनाळ्या आनी कालवार मोजी चर्च एरिया ती फुडली फूल कालवार जाली जाल्यार चर्चीन पडली सेंट जोसेफ रस्ते हे सगळें कनेक्टेड आसा ते इंटरनली मागीर तें सांगतलें तुका तुजो नंबर मरे सो इनोडा दिता कित्याक हांव तांकांच मार्क करतलो बरें ना इतलेंच की बेगीन जावची पावस पयलीं कशें करून आयलें जाल्यार आमकां बेगीन येवपाक कांय प्रॉब्लेम ना फक्त कितें आसा त्याचो स्टेटस म्हाका आतां कळटलो न्ही टेंडर केला प्रोसेस आसा टेंडर करपा आसा फुडें तें तांकां विचारतलें कळटलें नेम
विश्लेषण कितें आसा पण हांव म्हणना एक म्हणना ओवरऑल आतां हे वन ऑफ द लेटर जालें पूण आनी एक मेजर प्रॉब्लेम फेस करता लोक आनी तो सारको डेंजरस आतां सद्या कितें केलां की खूब कडेन सिवरेजीचें काम जालां बाकीचे खंयचे खंयचे काम ट्रेंचीस आसा सगळे कडेन आनी गाडी एक तर बंद जातात ते वन हें जालें आनी तेंच्यांनी कितें केलां की एक सायडीनूच थोड्यांनी हें केलां थोड्या लेयर जो म्हाजे कडेन ते बंपी हेजेर वचपाक सोदना हे सायडीच्यान एक्सिडेंट खूब जाता जो पर्यंत फेटल जायना तो पर्यंत आमी सिरियस जायना आनी फेटल जायना अशें न्ही खूब कडेन जाता पूण तें खबर ना आमकां कशें आता हे कितें आसा न्ही हे एक सायड आसा पळय ताणें खणलां तितलेंच 1 मिटर ट्रेंच खणटा सारकें. सो आमी हो रोड सगळो बरो आसता तितलोच सुद्दां मागीर कितें आसा फूल बीट आमी कन्सिडर करना कित्याक एप्रुवलूय तशें जायना तितलो खणलो पळय तितलेंच वच म्हणजे खंय चडशे खंयी वचपा कित्याक हांव आतां फाटल्या मडगांव आशिल्लो ते सुद्दां तशेंच थंय म्हजे कडेन सेम इश्यू घेवन आयिल्लो तितलोच 1 मिटर किंवा बाळासाहेब हांव आशिल्लो पळय तितलेंच केलां 1 मिटर स्टँड किंवा 1.5 मिटर कळ्ळें तुका तितलेंच केलां तें सो मागीर जेन्ना तो फूल परत येतलो पळय तेन्ना पूण तो परत येत ना न्ही केन्ना तेजे पयलीं तो परत काडटा वाटणीक चालूच आसता एक 5-6 वर्स तो घालतलो केन्ना आतां इलेक्शन आमकां दिसता तो केलो म्हण तेंच्यांनी पूण ना तशें ना तेंच्यान कोण वचपाकूच सोदना ही सायडीच्यान येवपाक युजली लोक कितें आसा स्मूथ आसता जेन्ना वचपाक नॉर्मल न्ही कारण कोणाक तो फुडले की सामकें दवरना तेन्ना आमी मातशें सुद्दां एक खणकुलो जाय असो वयता सिवरेजीन पयलें म्हणल्यार डॅमेज केल्लें आसा सगळे कडेन तितून हें सिवरेज आसा गॅस आसा तेच केबल आसा सिवरेजीन ते ऑलमोस्ट भितरूच गेल्ले आसतात एक सायडीच्यान तेजेर कट मारून वयता एक्सिडंट जायत आसता म्हणून इतकी न्ही गोंयांत म्हाका दिसता सेकंडाचेर आसा आमी आफ्टर केरला फेटल एक्सिडंट 350 वर्सां फाटीं गोंयक पडला केबल घालून जाल्यार काय ना मागीर हो इश्यू आसपाना खूब वर्सां आयकता आतां पूण ते केन्ना सोंपत ना तिजो नाल्यार कितें तरी करूंक जागो शकता कसो सगळ्यांक खबर आहा खंय तरी solution येवपाक जाय. कोण One time तेजी solution सिरियस ना येवपाक कित्याक एक त्याची लायफ वयता न्ही पण आमची म्हणजे आमी मॅक्झिमम रोकडो रिइन्स्टेट करपाची ट्राय करता कळ्ळें आमी बरें भशेन आमी आतां कितें आसा पंचायती सुद्दां तांकां आमी लेटर करता बाबा तुमचे प्रपोजल बी आनी सो दॅट आमी प्रोसेस करता न्ही आमचो अशें हें आसा सिस्टम आसा सो सायमल्टेनियसली जाल्यार आमकांय बरें पडटा आमची एक सिस्टम तशीच आसता आरजीची ती आमी पयलींच्यान फॉलो करता पयलीं फुडें लेटर करप बरे भशेन हें करप मेळोन काम करपाक ट्राय करप मागीर आमी सगळे कडेन हें करता मागीर जेन्ना आयकत ना फॉर एग्जांपल डिपार्टमेंटाचें नांव घेवप बरें तेन्ना मागीर सगळ्यांक आपोवचें पडटा तें आमकां करपा नाका एक्चुली कित्याक आमी जाणा कसो प्रेशर आसता आमी सुद्दां कितें आसा एप्रुवल कशें येता त्या प्रमाणे इमिडिएटली आमी काम करून घेता कित्याक आमकांय कितें आसा लोकांचें आमकांय फुडल्यान फायनल करोड आमी यूज करता सगळे जाण आसता वता आमकां कळटा सो आमच्या सायडींतल्यान आमी मॅक्झिमम आसतात कांय प्रॉब्लेम ना आनी सेकंड पॉयंट कशें आसा जो हेजर आसा पळय म्हणजे आमचे शिवनादींतल्यान तो दिगास तो रस्तो उरला गोरे टू शिरोडा घातला तो प्रोसेस रिटर्न आयलो तो कित्या खातीर ऑब्जर्वेशन काडून व्हडलो मरे पंचवाडी लोकांचे खूब आसा कित्याक लोक आमकां कॉन्टॅक्ट करता कॉल करता सो आमी मदीं कॅच वर्क करून थोडे वाट मिस केला जो प्रॉपर जावना ते कॅच केलें सामकें रफ अशें कॅच काडल्या आनी तो गेला प्रोसेस आसा तो धाडला तेही लोक म्हाका मेळपाक येयले सो हांव आयज वयता तेन्ना विचारून घेता तेही सॉरी धाडला आमी तो कित्या खातीर मदीं आयलो कितें ते ऑब्जर्वेशन काडून ती कंप्लेन करून आमी परत धाडला तो येतलो आमच्या सायडीन आमी आसाच आमकां चडशे ऑफिसर जेन्ना हें करता पळय खूब कॉपरेटीव आसता खूब जाण आसता कितें आमी त्याच खातीर काम करपाकूच दितले आमी आतां कितें आसा आयलो एस्टिमेट करपाचें रोखडें आमची जाल्यार सिस्टम तशी सगळे ऑफिसर चडशे कॉपरेटीव आसता पूण कशें आसता सगळे उलोवंक मेळना कशें तुमी करा कित्याक पडत आसा लोक म्हणून तेका लागून काम येवन घरी नासतना रावप काय हय, हय, हय. काम बाकीचे प्रोसेस साहेब अशें आसा पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑटमिक्स जाता आनी पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी कोण पळयत ना तशें जावपाक जायना न्हू ओवरऑल सगळे गोंयकारच व्हांवून गेलो आमची प्रपोजल सगळे क्वेश्चन्स इक्वल असतात पूण आतां फॉर आमी एक्झाम्पल एक तो भाऊ आमगे आमी एक हांगा आमची माननी मुर्मू एक प्रेसिडेंट तेन्ना एक स्ट्रेच केल्लो 200 टू 300 मिटर स्ट्रेच केल्लो खंयचो कवळ्या हेजे कडेन टेंपला कडेन तो 15 दिसांनी व्हांवून गेलो 15 दिसांनी 15 दिसांनी आतां कितें आमी नाचपाचें केसी घालून कंप्लेनी घालून कितें करपाचें मागीर तो रिपेर करता म्हणल्यार रिपेरूय करूं रिपेरूय जावना खूब केसी आहा खूब कडेन
मानता ते फॉर एक्झाम्पल माड्डोळ टू मडकय IDC आसा IDC सकाळचे 8 वरांचेर 8 ते 9 वरांचेर जावं सांजचे 5:30 ते 7 वरांचेर इतली वर्दळ आसा स्कूटरीची. माड्डोळ तू कितें हांवूच रावतो मंगेशी That is all. म्हाका खबर आसा इतले कॉम्प्लिकेशन. हें आतां कितें आसा तोच पयर मिटींग जाला हय. एप्रुवल ऑन द बे आसा आयले काय ना तें करपाचें टेंडर सुद्दां जाल्लें आसा तें ओवरऑल जे ट्रॅफिकल मुवमेंट बी आसा एक्सिडेंट जावपाची पॉसिबिलिटी चड आसा लोकांची लायफ. प्रत्येक जाण आमी भोंवता तुमी भोंवता भुरगीं भोंवता आमची भोंवता तुमची भोंवता सगळ्यांक रिलेटेड कोणी केदी उलटी गाडी घेवन भोंवता. आमी PWD आमच्या सायडीन आमी फूल एस्टिमेट करून धाडिल्ले आसा तें एप्रुवल आयलें की रोखडें टेंडर जावन करपाचें अर्दे टेंडर सुद्दां जाल्ले आसा सो ताका थोडो प्रोसेस आसा. नाही येण्याचं सांगा जे तुमचे डिस्कशन जातले पळय तेन्ना हांवें इमर्जन्सी बेसिसाचेर सांगलें का की बाबा हे जायत म्हणून तुमी येते जेन्ना पळयले पळय तुमचे जेन्ना येता ऑफिसर तेन्ना तांकां कळटलें बाबा कसो रस्तो काबार जाला म्हणजे फूल डॅमेज. आमी सांगतलो तांकां आज काय ते कोण आसपाना फ्लायिंग स्क्वॉडाची ओके. तांकां सगळे जे आसा ते बरें. मंडे बी पळयता हांव आमी तुका मागीर फोन करून सांगता. ओके. चल बरें चला सर तुम्ही तितलें नाही कित्याक मागीर ते गांवच्या लोकांक दाखोवपा पडटा ते सगळ्यांक सांगपाचें. निरंजनचे रस्तो मात्र केन्ना जावपाचो सगळे ओनर फोडीचे. निरंकाला त्या भुरगे पडत आसता दाबाळ बीच ते हांगा आमचे वेजे कडेन निरंकाला देवळा कडेन सामके भुरगे पडत आसा हांव धाडटा तांकां सद्दी सामके डेंजर जाला पावसा पयलीं आनी तो सरपंच थंय रावता बंद करून चल चालू करतो. परत परत सांगता की तीन जाते रावल्ले आमी मागीर